नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. एक राष्ट्र एक वेंचणूक संकल्पना सर्वसामान्यां मदीं भरात, हे वरवीं देशाच्या उदरगतीक कशी चालना मेळटली ते विशीं लोकांक सांगात अशें आवाहन गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी समाज माध्यमांच्या इन्फ्लुएन्सर्सांक केलां. ह्या संकल्पनेक लागून प्रशासन सुटसुटीत करपाक तशेंच सर्वसामान्यांक बरी सेवा तशेंच वेंचणुको घेवपाक येवपी खर्चांचेर नियंत्रण येतलें अशेंय तांणी म्हळें. गोंय भाजपान राज्यांतल्या सोशल माध्यमांच्या इन्फ्लुएन्सर्सां वांगडा मंगळारा खासा बसका घेतली. वन नेशन वन इलेक्शन संकल्पनेची सर्वसामान्य मनशां मदीं जागृताय करपाक इन्फ्लुएन्सर्स बरी कामगिरी करपाक शकतात, ताका लागून ह्या माध्यमाचो उपेग करपाचें भाजपान येवजिलां अशें दामोदर नायक हांणी हे वेळार सांगलें. ही बसका पणजी इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा सभाघरांत जाली. ह्या वेळार वन नेशन वन इलेक्शन उपक्रमाचे समन्वयक विश्वास सतरकर, भाजपाच्या आयटी विभागाचे निमंत्रक सिद्धार्थ कुंकळेकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. 24 ते 26 मार्च ह्या काळात जावपी गोंय सरकाराच्या अर्थसंकल्प अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर गोंय सरकाराच्या अर्थ खात्यान गोंयच्या नागरिकां कडल्यान सुचोवण्यो तशेंच कल्पना कळीत करपाक खासा वेबसायट सुरू केला. विकसीत गोंय करपा खातीर नागरिकांनी तांच्यो मोलादीक सुचोवण्यो budget.goa.gov.in ह्या संकेतथळाचेर वचून नोंद करच्यो अशें आवाहन मुखेलमंत्री तशेंच अर्थमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. विकसीत गोंय 2025-26 च्या नदरेंतल्यान सरकार नागरिकांच्यो सुचोवण्यो लक्षांत घेवन ते प्रमाण नियोजन आनी आंखणी करपाच्या नदरेंतल्यान काम करपाक म्हत्व दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल गुजरातांतल्या जामनगरांत वंतारा ह्या खाशेल्या रानजीव संवर्धन, सुटका आनी पुनर्वसन उपक्रमाचें उक्तावण केलें. अनंत अंबानी आनी तांच्या वांगड्यांच्या ह्या मायेस्त यत्नां विशीं प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार तांची तोखणाय केली. वंतारा जनावरां खातीर सुरक्षीत रावपाची सुवात आसा. पर्यावरणाची शाश्वतताय आनी रानजीवांच्या कल्याणा खातीर लेगीत हे वरवीं उर्बा मेळटली अशें प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. वंतारा सारको उपक्रम खरोच तोखणाय करपा सारकोच आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता, भारतीय न्याय संहिता आनी भारतीय साक्षर अधिनियम ह्या 3 नव्या फौजदारी कायद्यांच्या प्रभावी अंमलबजावणे बाबतींत गोंय एक आदर्श राज्य जातलें हे खातीर यत्न करचे अशी सुचोवणी केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां दिल्या. नवी दिल्लींत जाल्ल्या बसकेंत नव्या कायद्यांतल्या पोलीस बंदखण, न्यायालयां, फौजदारी खटले चलोवप ह्या संबंदीत तजवीजेचे अंमलबजावणेचे नदरेन अमित शाह हांणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या कडल्यान नियाळ घेतलो. केंद्रीय घर सचिव गोविंद मोहन, गोंयचे मुखेल सचिव, पोलीस महासंचालक आनी हेर अधिकारी ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. कव्हरेज 2.0 उपक्रमाचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. अपस्कील, स्केल अप, सक्सीड ह्या संकल्पनेचेर ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. नाविन्याचो ध्यास घेयात, नव्यो संकल्पना उजवाडाक येवपाच्या हेतान कव्हरेज उपक्रम सुरू केला. विद्यार्थ्यांनी तांच्या नाविन्यपूर्ण संकल्पनेंतल्यान स्टार्टअप करपाक मुखार सरपाक जाय. अशें केल्यार फुडारात तांचो स्वताचो वेवसाय सुरू जातलो, तो एक बरो वेवसाय जावंक शकता आनी खुबश्या जाणांक रोजगार दिवंक शकता अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. शिक्षण घेतना विद्यार्थ्यां मदीं नाविन्याचो ध्यास घेवपाची आवड तयार जावची, तांचो फुडार घडचो ह्या हेतान सरकार ह्या उपक्रमाचें आयोजन करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार दिली. ह्या कार्यावळींत 40 महाविद्यालयांच्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतिल्लो. कार्यावळ पणजे दोनापावला राजभवनाच्या दरबार सभाघरांत जाली. कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकता संचालनालयान मुखेलमंत्री कौशल्य पथ येवजण खाला तासिका तत्वाचेर व्याख्याते पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. गोंय CSR प्राधिकरणाच्या सहकार्यान हातूंत 1000 गोंयकार तरणाट्यांक खासा प्रशिक्षण मेळटलें. रोजगारक्षमताय आनी उद्देजक कुशळटाय वाडोवपाक ह्या उपक्रमाचो लाव जातलो. पात्र वेवसायीक आनी अणभव आशिल्ले उद्देजक लेगीत तासिका तत्वावयल्या व्याख्यातो पदा खातीर अर्ज करूंक शकतात. शिकोवपाचो अणभव आशिल्ल्या MBA पदवीधर व्याख्यात्यांक दर वराक ₹250 दितले जाल्यार उद्देजकता प्रशिक्षणाक तज्ञ व्यक्तींक दर सत्रांक ₹1,500 मानधन मेळटलें. इत्सूक उमेदवारांनी cmkpsdsd@goa.gov.in ह्या ईमेलाचेर ऑनलायन अर्ज करचे वा पणजेंतल्या DSD कार्यालयांत कागदोपत्री अर्ज सादर करचे अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजेच्या 7:20 आयकुपाक मेळटल्यो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.